बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमुगच्या इष्टनो तुमक समेस्तांक कर्मेलित याजकांचे नावे मोगसो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज ऑक्टोबर महिन्याची 16 तारीख ब्रेस्तार आणि सध्या कळसो 28वो हप्तो 28th वीक. जागतिक खाणाचो दीस आज वर्ल्ड फूड डे आणि भारतात आम्ही भाग्यवंत अगस्टीन तेवर परंबिल हाचे कुशेचे स्मरण आचरण करता. इंग्लिशांत आयच्या पयल्या वाचपाचेर हांवें नियाळ दिला आणि आता वांजलाचेर हांगसर आमचो नियाळ मुखारसून व्हरया. सान लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 11 वळी 40 आनी 57 50 आनी 4 पर्यंत. त्यावेळी जेजू धर्मशास्त्रींक म्हणालो, हाय तुमकां तुमच्या पुर्वजांनी जिवेशी मारिल्ल्या प्रावाद्याचे फोंडू तुम्ही बांदतात. अशें तुमच्या पुर्वजांनी केल्ले तुमकां पुरते मानता म्हणून तुम्ही रुजवात दितात. कित्याक तांणी तांकां जिवेशी मारले आणि तुम्ही ताचे फोंड बांदतात. ह्या पासूनच देवाचे जाणवायेन अशें सांगिल्लें आसा, हांवें धाडिल्ल्या प्रावाद्या आनी धर्मदुतां मदल्या थोड्यांक ते जिवेशी मारतले आनी दग दितले. संवसाराचे रचनेतावन वारयल्ले सर्व प्रावाद्यांचे रगत म्हणजे आबेलाच्या रक्तातावन वेदी आनी पवित्र स्थानामध्ये जिवेशी मारिल्ल्या जाकरीच्या रक्तापर्यंत हे संततीचेर बेसतले. सतत हांव तुमकां सांगता, त्या सगळ्या रक्ताक हे संततेन जबाबदार जायचे पडतले. हाय तुमकां शास्त्रीनो, तुम्ही जावन भितर सरले नात आनी भितर सरूंक अपेक्षितल्यांक तुम्ही सोडले ना. जेजू थंय तावन भायर सरून वेतच शास्त्री आनी फारिजेव ताचेर कठीण विरोध जाले. सबार संगती विशयंत ताका उपराटी सवालां घालून ताच्याच उलोवण्यान ताका सांपडावन घालूंक कांय पुणी मेळटागी म्हणून ते पास मांडून आसले. देवाचें उतर हे वाकडणी तुका क्रिस्ता. हो निबडीनो, एक सादें सवाल तुमकां. जेजू आमकां वा आमच्या लोकांक वा आमच्या जनांगाक पळोवन शाबासकी उसारीत की वा आज या फारिजेवांक आजय काली या 2 दिसांनी फारिजेवांक उलयल्ले तसले गाळी वा कठीण उतरां उलयत. वय आयच्या वांजलांत आमी येदोळूच आयकल्ले प्रमाणे जेजू कठीण उतरां उलयता. काली उलयल्लो आजय उलयता. हाय तुमकां म्हणटा इंग्लिशांत वो टू यू. हाय म्हळ्यार हाय बाय तसले हाय न्हय, बदलाक कठीण उतरां वो टू यू म्हणून. न्हय तांणी प्रावाद्यां खातीर फोंड बांदले म्हणून, बदलाक तांचे जिवीत डुप्लिसिटीचे जावन आसले. हिपोक्रिसी म्हळ्यार भितर एक भायर एक, उलाय ओंजी पिदाय ओंजी, पार्ना गोंजी बिर्ना गोंजी. प्रावादी मेल्ल्या वेळार ते संभ्रमले, प्रत्येक जावन तांकां सोबीत फोंड बांदचे मुखार. पूण जिवितांत जे कोण तांची सूख दाखोवन दितालो, जे कोण सत उलयतालो, जे कोण प्रवादी कशें जियेतालो, तांकां तांणी तांचे तोंड दापयलें.
मेल्ल्या वेळार तांकां फोंड बांदून संभ्रमलें, पूण जिवंत आसतना तांचे गणने करूंक ना, बदलाक तांचे तोंड दांपयलें. हें एक वॉर्निंग कोणाक? न्हय मात्र फरिजेवांक, हर एका काळाच्या मनशाक, आमकांय, सगळ्यांक. आज आमी ब्रेस्तार आचरण करते आसांव आनी बाळूक जेजूचें नोवेन करते आसांव. सांगतच भारतांत आमी भाग्यवान अगस्टीन तेवर परंबेल हाका कुंजच्यान म्हणटात. तशेंच समुदाय प्रवण म्हणून ताका म्हणटात. म्हळ्यार समुदाय म्हळ्यार कम्युनिटी, समुदाय. समुदाय प्रवण म्हळ्यार फादर ऑफ द कम्युनिटी, समुदायाचो वडील, मालगडो. आनी हे तिनी संभ्रम आमकां सांगतात की भाग्यवंतपण, पवित्रपण न्हय भायल्या संगतींनी, बदलाक मोगान आनी सतान आमचो भावार्थ जिवोवचेंच पवित्रपण. Holiness is not about external piety, but courageous faith lived in truth and love. पहिली गजाल. आता हे फारिजेव आसात पळया, ते सादे मनीस न्हय, बदलाक धर्म पाळच्यांत ते एक्सपर्ट, पूण मोगांत ते झिरो. धर्म पाळच्यांत ते हिरो, मोग करच्यांत, दयाळाय दाखोवच्यांत ते झिरो. तांणी सोबीत फोंड बांदले, पूण तांची काळजां पोकळ जावन आसली. हें तांचें कॉन्ट्रडिक्शन आसा पळया, पर्नागुंजी बिर्नागुंजी म्हळ्यार हांवें, तें जेजू आज उक्तडाक हाडटा, सगळ्या मुखार तांकां नागडें करता. जिवितांत नवसरणी नासतना, जिवितांत बदलावन नासतना आमी कितलें भायल्यान नाटक केलो जाल्यार तो वेस्टच म्हणून जेजू आज दाखोवन दिता. आनी जायते फावटी आमी तांचे शीस, तांचे पाटलावदार, आमी नोवेनाक येता, आमची मागणी म्हणटा, गळ्यांत कोंत बेंतीन आदल्यो घालता, पूण काळजांत ग्रज्ज, मोसोर, हगे, जिद्द, अन्याय हें सकड आसा. आमी भावार्थाचे फोंड बांदता, पूण जिवितांत भावार्थ ना. फोंड बांदचें म्हळ्यार एक्सटर्नल, भायल्यो संगती बारीक सापूर बायन करता, पूण जिवितांत कांयच स्टँडर्ड वा सबस्टन्स ना. हांवें म्हळें आज आमी भाग्यवंत अगस्टीन तेवर परंबेल केरळाचो हो ऑपोजीट आमकां शिकयता. तवळच्या काळार दुबळेकाय आसली, कास्ट डिस्क्रिमिनेशन म्हळ्यार तूं त्या जातीचो हो ह्या जातीचो अशें जातीक लागून, धर्माक लागून, थंयसर वयर सकयल दुबळो ग्रेस्त असलें एक मनभेद आसलो, डिस्क्रिमिनेशन आसलें. आनी असल्या संदर्भार तो कितें करता की म्हळ्यार सगळ्यांक एक कशें तो लेखता. प्रत्येक जावन समाजीत हांव कोणाक बहिष्कृत केल्लें, समाजींत कोण सकयल्या मट्टार आसलो, आनी प्रत्येक जावन मोगरांक मासली धरतल्यांक, केरळाच्या मासली धरतल्यांक तो सेवेचें जिवीत जियेता. ताणें व्हडलें कांय प्रीच केल्लें ना, बदलाक ताच्या जिवितांत जेजूची, देवाची दया पळोवंक मेळटाली. ताचें पवित्रपण, ताचें भाग्यवानपण न्हय भायल्यो संगती आचरण करच्यांत, बदलाक त्या लोकांतय दयाळाय, कनवळाय दाखोवच्या त्या एका मोगांत आसली. त्या देखून मुखार भोवन आनी भयणो, जर आमचो भावार्थ केवल आमचे वोंट मात्र हालयता जाल्यार आनी जिवीत बदलिना जाल्यार वेस्ट तो भावार्थ वेस्ट. तो फोंडा भाशेन
भायल्यान सोबीत दिसता पूण भितरल्यान आसा कुसाडाय. समजलें गे? दुसरी गजाल पळया, जेजू म्हणटा हांवें धाडिल्ल्या प्रावाद्या आनी धर्मदुतां मदल्या थोड्यांक ते जिवेशी मारतले आनी दग दितले. प्रावाद्यांक कित्याक दग दिलें? कित्याक म्हळ्यार ताणें ह्या लोकाची अंतस्करणां जागयलीं वा अंतस्करणाक चिमटे काडले. नीज प्रवादी कितें करता? लोकांक कितें आयकूंक नाका पळय तें सांगता. आमकां केदाळाय कोण आमची पाडता पुडटा, कोण आमकां फुलां घालता, कोण आमकां शॉल घालता, तसल्यांच्या फाटल्यान आमी वता. कोण आमकां पुगारता तसल्यांची उतरां आयकूंक आमकां जाय. पूण प्रावादी तशें न्हय. प्रावादी केदाळाय चिमटो काडूनच आसता. आनी ताणें ह्या फारिजेवांक केल्लें तितलेंच. त्या देखून तांकां कोणाक आयकूंक तांकां नाका आसलें. वय मगळ भोवन निबडिनो, आज आमच्या कालारी असल्या प्रावादीक धैर्य गरज आसा. आमच्या घरांत, आमच्या कामाच्या जाग्यार, आमच्या वाड्यांत, आमच्या फिरगजेंत सत उलोवची मनशां जायचे. केदना सत आमी वाऱ्यार सोडटा, केदना खोबरो हेरांचे जिवीत पिड्ड्यार घालता, केदना करप्शन भ्रष्टाचार नॉर्मल जिविताची वाट जाता. कोण उलयतलो? वय असल्या संदर्भार म्हाका आनी तुका प्रवादी जावन आपयला. न्हय आमच्या व्हड व्हड भाशणां मुखांत्र, बदलाक आमच्या जिवितांत आसच्या कन्विक्शना मुखांत्र. आमचेंच जिवीत एक शर्माव जावंक जाय. भाग्यवंत अगस्टीन तेवर परंबील असलो एकलो प्रवादी जावन आसलो. शिक्षणा मुखांत्र, मोगाळ करण्या मुखांत्र, सगळ्यांक सांगत हाडचे मुखांत्र ताणें समाज सुदारण केली. जे कितें ताणें बदलावून सुरू केल्ली सगळ्यांनी मानून घेवंक ना. पूण सगळ्यांक इल्लो इल्लो प्रकाश ताचे जावन फांकलो आनी त्या प्रकाशा मुखांत्र तांणी तांच्या जिवितांत आसलो काळोख पयस केलो आनी तांचेय जिवीत प्रकाश भरीत केलें. आज बाळूक जेजूचो नोवेन आमी करता आसतना बाळूक जेजू म्हणटा की नीज पवित्रपण, नीज ग्रेस्तकाय न्हय व्हड व्हड संगतींनी बगाळ साधारण संगतींनी आटापून आसा. मोगाच्यो साधारण संगती आमी केल्ल्या वेळार थंयसर नीज व्हडपण आटापून आसा. जेजू आनी एक उतर सांगता पळया. कितें म्हणटा तो? जाणवयेच्या घराची सावी तुमी काडून दवरल्या, तुमी जावन भितर सरले नात आनी भितर सरूंक अपेक्षितल्यांक तुमी सोडले ना. जाणवयेची सावी म्हळ्यार कालें भावार्थ. हो भावार्थ कितें करता? आमची वाट देवा थंय उक्ती करता. पूण ह्या फारिजेवांनी कितें केलें? फारिजेवांनी हो धर्म एक बंदड कशें उपयोग केलें. तुमी तशें करीजे, तुमी अशें करीजे, तुमी तशें करनजो, तुमी अशें करनजो, अशें केल्यार पातक, तशें केल्यार पातक म्हणून रुली रेग्रो लोकांचेर तापले सोडून धर्म निजाकी सुटकेसो, धर्म निजाकी बरोवशाचो म्हणून ते शिकोवंक सुटले. भोवन निबडिनो, आज म्हजी उतरां आनी म्हज्यो करण्यो हेरांनी देवा थंय येवंक, हेरांनी जेजूचो अनुभव जोडूंक आदाराचें जाता गी वा अडकळेचें जाता गी म्हणून हांवें पळयचें. वय हांवें पळयचें. केदना आमी बक्षिता, आमी बागलां उक्ती करता. केदना आमी दुसऱ्यांक एनकरेज करता, प्रोत्साह दिता, आमी बागलां उक्ती करता. केदना आमी तो तसो तो असो म्हणून जजमेंट पास करता पळया. केदना आमी खबरो करता पळया. केदना आमी तो आमचो न्हय, तो आमच्या जातीचो न्हय, तो आमच्या वाड्याचो न्हय, आमच्या ग्रुपाचो न्हय, आमी बगलां बंद करता. भाग्यवंत अगस्टीन तेवर परंबील आसा पळया, ताणें ही जाणवयेची सावी बारीच
नाजूकायेन वापरली. प्रत्येक जावन दोतोन शिकोवचे मुखांतर, मागण्या मुखांतर, दयाळायच्या करण्या मुखांतर ताणें हो भावार्थाचो दारवटो हजारां लोकांक उक्तें केलें. वय त्या देखून तो म्हणटा भावार्थ पासारचो केवल पाद्री माद्रीचें काम न्ही, हर एका पवित्र स्नान घेतलेल्या भावार्थ्याचे जबाबदारी. तर आज बाळका जेजू मुखार दिंडी घालता आसतना आमी या वांजेलाचे नीज तीरले कितें म्हणून समजून घेवंक जाय. भुरग्या भाशेन आसची खालतेपण, चायल्ड लायक ह्युमिलिटी म्हणटा. भुरगे तें आसता तसलें खालतेपण. हें खालतेपण आसा जाल्यार कितें जाता, स्वताक, दयाळायक, मोगाक आपोवणें दिता. बाळूक जेजू वा जेजू आयिल्लो सेवा घेवचे खातीर न्ही, बगार सेवा करचे खातीर. हेरांक कंडेम करूंक न्ही, बदलाक हेरांक राखूंक. नॉट टू कंडेम बट टू सेव. त्या देखून मुखार भोवन निबडिनो आज आमकांच आमी विचारूंक जाय, आमी भावार्थाचे फोंड बांदते आसावंगी वा मोगाची तेंपलां बांदते आसाव. हांव हात बांदून पळोवचो एक प्रेक्षक गी वा हांव जिवंत असो एक प्रवादी. हांव आज जेजूक म्हजें काळीज उक्तें करते आसा गे वा न्याय तीर्मान वाचचे मुखांतर जेजू काळीज बंद करते आसा. भाग्यवंत अगस्टीन तीव्र परंबिल आमचें जिवीत ऑथेंटीक जावन जियोंक आपयता. न्ही उलाय उंजी पिदाय उंजी, बदलाक जे कितें हांव उलयतां तेंचो म्हज्या जिवितांत पळसो तसलो व्यक्ती जावन आपयला. वय देव कसलीच पार्शियालिटी करना, बदलाक जे कोण बरें करता तांकां सगळ्यांक तो इनाम दिता. आयच्या किर्तनांत मुखार भोवन निबडिनो किर्तनाचो श्लोक म्हणटा, सर्वेस्पर सोवें आसा काकुळतो ताचे तावनूच येता संपूर्ण सुटका. सोम्या तावन काकुळतो जोडलेली आमी, ती काकुळत आमकांच बांदून घेतल्यार जाता गी. हेरांक आमी दाखयचे गी नाका. आनी हेरांक आमी दाखयता जाल्यार तेंच जावंक पावता नीज पवित्रपण, नीज भाग्यवंतपण. असलो एकलो भाग्यवंत आसा अगस्टीन तीव्र परंबिल. तर हे कीर्तन आता आमी मागया. आता आमी आयचें कीर्तन मागया. श्लोक. सर्वेस्परा सोवें आसा काकुळत ताचे तावनूच येता संपूर्ण सुटका. सर्वेस्परा सोवें आसा काकुळत ताचे तावनूच येता संपूर्ण सुटका. पाताळा तावन सुम्या हांव तुका बोब मारतां. सुम्या आयक म्हजो ताळो, तुझे कान चीत दिवन दीत मुझे कालते विनतेच्या ताळ्याक. सर्वेस्परा सोवें आसा काकुळत ताचे तावनूच येता संपूर्ण सुटका. तूं सुम्या जर कोटेपणा लेखशी, सुम्या तुजे मुखार रावत कोण? तुजे लागीं आसा देखून पदकांचें वखसणें, आमकां आसा तुजी भयभक्त. सर्वेस्परा सोवें आसा काकुळत ताचे तावनूच येता संपूर्ण सुटका. म्हजो आत्मो सम्याची वाट पळोवनूच आसा. ताच्या उतराचेर म्हजो आत्मो बरवसून रावला. केन्ना फांतें जायत अशें म्हणून पाऱ्यागार आशेवन आसता. त्या वरन चड म्हजो आत्मो म्हज्या दनयाक आवंडेवन आसा. सर्वेस्परा सोवें आसा काकुळत ताचे तावनूच येता संपूर्ण सुटका. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. बाळोक जेजूचे नोवेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. मनशाच्या भुरग्या सांगाता रावचो म्हजो संतोष म्हणटा सोमी. जेजू मनशाचो इश्ट जावन जियेलो. सर्व तरांच्या गरजांनी तो मनशांक पावलो. पिडा गूण करून दैवीक वैज म्हणलें नांव ताका फावो जालें. नेणाऱ्यांक शिकयल्लो जेजू
मेस्त्री म्हूण नांवाडलो. आतां ताच्या बाळपणांतावन मनशांक तांच्या सर्व गरजांनी तो पावता. राग असो जेसू बाळोक म्हणटा, कितलो चड तूं म्हाका मान करताय, तितलें चड हांव तुका आशिर्वाद दितां. आमच्या त्या सावां खातीर मागया. प्रार्थुया. ये बागेवून जेसू बाळका, तुजी सर्व पदवी आच्या पितरान उगडापी केल्ली आसता आनी तुजो हात बेसांव दिवंक उखललो आसता. तुका पातयेणेन उलो मरतल्या सकडांक दयेन आयक आनी तुज्या बेसांवांनी भर. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे रास आमकां येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे रास आमकां येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे रास आमकां येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेसू बाळका आमचेर बेसांव घाल, आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेसू बाळका आमचेर बेसांव घाल, आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेसू बाळका आमचेर बेसांव घाल, आनी आयक आमचे मागणे. ये अजापांच्या बाळोक जेजू, आमच्या बेजार काळजांचेर एक काकुळतीची दीस घाल म्हूण तुजे मुखार सरपडोवन आमी मागतांव. तुजे इतलें बिरमोतीन भरल्लें मोवाळ काळीज
आमची मागणी स्वीकार करून दी आनी इतल्या अत्रेगान मागची कृपा आमकां दिवं दी. काड आमचे वयले सर्व कश्ट आनी निरासपण. तुजी कुमूक आनी बुजावण आमकां धाड. बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता आमी तुका वर्णुच्याक सदां सर्वदा. आमेन. अर्गा मागणे. ये बोव उद्दार बाळोक जेजू, तुजे मुखार आमी सरपडटाव. तुवें आमकां दया केल्ल्या येद्या व्हडा उपकारा खातीर आमची अर्गा पेटोवंक आमी आयल्याव. तुज्यो काकुळटी आमी वर्णितल्याव. तूं जावन आसाय आमचो देव, रचणार आनी सांबाळणार. आमची सगळी पातयेणी तुजेर आमी दवरताव. तुज्या आजपाच्या इमाची मरिफत तुजी भक्त सगळ्यांनी विस्तारून दी. सर्व लोक तुज्या बाळपणाक मान दिवन दीत आनी तुजी कळनातली दैवीक मजत सोडून दीत. सर्व स्तुती आनी महिमा जावन तुका बाळोक जेजू. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेवया. सोमी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचे संरक्षण करो. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरो. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशीर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सोबें जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. बोन आनी बडिनो, आज ब्रेस्तार बाळोक जेजूचे पुणशेत बिकर्णकट्टे मंगळूर हांगसर बाळोक जेजूच्या नोवेनाची 9 मिसां आसात. सकाळींच्या 6 वरार, 7:30 वरार, 9 वरार, 10:30 वरार, 1 वरार ही सकट मिसां कोंकणीन. त्या उपरांत सांजेर 4 वरार मलयाळम, 5 वरार इंग्लीश, 6 वरार कोंकणी आनी 7:15 कन्नडांत. मिसा पयले मिसा उपरांत कुमसार जावंक अवकाश आसा. तशेंच ह्याच ऑक्टोबराच्या म्हणजे येवच्या सोमारा, मंगळारांनी बुधवारा 3 दीस बाळोक जेजूचे पुणशेत कार्मेलगुडो मंगळूर हांगसर ओएसिस 2025 आसा. काल ती रेतीर 3 दिसांची कॅरिझमॅटीक रेतीर कोण पुरासलयता? ब्रदर प्रकाश डिसोजा बँड्रा तावन, फादर डेनिस डेसा, फादर चार्ल्स मिनेझस हे दोगी उडुपी तावन, फादर पियुस डिसोजा शिवमोगा तावन, फादर प्रवीण लिओ लसरादो आनी फादर जोसेफ मार्टेस मंगळूर तावन, फादर थॉमस फेर्नांडीस कारवार तावन, तशेंच फादर दीप फेर्नांडीस, फादर जोसी सिद्धकट्टे, फादर प्रितेश क्रास्ता कर्मेलीत हे रेतीर चलोवन व्हरतात. रेतीरचो विशय कालें. रेतीरचो विशय फुंकून पेटोवन जळतें दवर म्हळ्यार सांपावलो न्हू तिमोतीक बरयल्लीं 2 पत्रां आसात आनी तिताक बरयल्लें 1 पत्र आसा. हाका आमी गवळीक पत्रां म्हणटा. ह्या पत्राचेर ह्या वर्साची रेतीर आसतली. कितें करूंक जाय? तुमी येवंक जाय. सांगतच हेरांकी आपोवन हाडूंक जाय. वय रेतीर केदार सुरू जाता सकाळींच्या 8:30 वरार तावन सांजेर 4:30 वरां पर्यंत. पार्किंगाक जागो आसा गी? आसा. 2 परांचें जेवण आसा गी? आसा. तर गळाय कित्याक? ते दीस रजेचे, सोमार, मंगळार, बुधवार रजेचे, दिपावळी रजा आसा. त्या देखून तुमी येया. हेरांकी ह्या रेतीरेक आपोवन हाडा. केदळा येवच्या सोमारा, मंगळारा आनी बुधवारा. तर आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन अमित डायस बाईंदूर उडपी तावन, प्रेम राकेश डिसोजा सरीपडला आतां बेरीन तावन, पॉल मस्करेनस मुलुंड मुंबय तावन जल्म दिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाचे आशिर्वादा तुमचेर आमी मागता. विजय आनी सविता अल्मेडा बेंगळूर तावन काजर असो दीस संभ्रमतात. शाबसकी तुमकां तुमचे कुटुंबा जिवीत नंदन जावं दी म्हूण आमचे मागणे. सांगतच देवदीन बेनेडिक्ट सल्डाना मुंबय तावन, डेनिस लोबो फार्ला बंटवळ तावन, चार्ल्स दयागो डिसोजा हांकां सर्वेस्पर देव
सस्नीक विशय फावो करनी म्हणून आमचे मागणे. तुमकां समेस्तांक एका पुरबायचो दीस मागता. हांव फादर स्टीवन पेरेरा कर्मलीत याजक. परत मेळया मोगसो.